पयलीं आज आमी मेटावाडा हांगा जी पळय जॅकवेल आसा, तेजें आमी उद्घाटन केल्लें आसा. पूण एक गजाल मुद्दाम सांगता तुमकां, ह्या पंचायतीचो एक आतां आनी मोलें पंचायतीचो एक फायदो जो पळय जातलो, तो 3 एमएलडी प्लांट जेन्ना पळय कमिशन जातलो तेन्ना सगळ्यो ह्यो आमचे कडेन पळय आसलेल्यो अवेलेबल पयलींच्यो यंत्रणा, त्यो आमचे कडेन स्पेर उरतल्यो. त्या खातीर केन्नाय समज जर कितें जर अडचण जर येयली, खंयची फेलियर जर जाली जायत जाल्यार फुडाकाराक सदांच म्हणटा कशें आसा, आमचें पळय डबल इंजीन सरकार पळय आसा म्हणटा तशें हें डबल डबल इंजीन अरेंजमेंट आसा तुमकां. त्या खातीर एक लक्षांत दवरा की खंयचीय डिफिकल्टी कितें आसा जावं काम आसा जाल्यार तें बरे भशेन समज मांडलें जाल्यार आमी कितें करूंक शकतले. ही फेसिलिटी सरकारान दिल्या, त्या खातीर हांव प्रमोद सावंताचो आभारी आसा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन. आनी आज तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा, सांजचो एक कार्यक्रम आसा आमचो खंय तुळसी देवळा कडेन म्हज्या वाडदिवसाच्या निमतान. सगळ्या भुरग्यांनी मेळून ठरयलें की एकदां तरी वाडदिवस करपाचो म्हणून, प्रत्येक वर्सा कितें तरी आयुश्यांतल्यान एकदां तरी करप म्हणून. आनी त्या खातीर तें तुमी ठरयल्लें आसा. तुमकां सगळ्यांक सांजचें निमंत्रण आसा आग्रहाचें, सगळ्यांनी येवचें. सावडे मतदारसंघ भाऊ, खंय खंय आज इनॉग्रेशन केलां कामाचें? तशी कामां आमची 10-15 कामां आमची लायनीक आसलेली आहा ती. आमी आज सकाळच्यान बारीक बारीक चार पांच कामाचें आमी हें केलें, सुरवात केली. दावकोणी हांगसर एक आमकां टॉयलेट ब्लॉक, मागीर आमचें मलारी मळ म्हणटा तें एक कलवट आसलेलो, सादारण करमणे कंप्लीट वार्डाक रस्त्याचें हॉटमिक्सींग पळय आसा, कंप्लीट वार्ड म्हणजे करमणे बाबुल्लें सादारण मोर दॅन 1000, एक एक कोटीचें काम तें, 1 कोटीचें वयलें. कळ्ळें? सगळ्यांक तेजो तुजो फायदो जातलो. मागीर आमी अशीच एक फिल्टराचें उद्घाटन केलां खंय माडपाशां, ह्याच पंचायती आमच्या कुळें शिगांव पंचायत. आनी आतां आमी वचून मेटावाडे आसा. त्या शिवाय बाकीच्या कामाची सुरवात अशी कितें आमी कन्सिडर करता की तें मागीर केली अशी, फाल्यांच्यान कामां सगळीं चालू जातलीं आनी लोकांक ज्यो गजाली जाय त्यो दिवपाची गॅरंटी आमच्या सरकारान तुमकां दिल्ली आसा. सगळ्यांक धन्यवाद.